बाबण्णा कसं लागतो बेजारारस पयर आमगे ते एक होड गलाट दलरे त्यांचे निके बेजारू सगळे आमगेल घरान तू बेजार रसती हा होई काही मग काही थोडे विषय कन्ना पडले दलरी कसं विषय म्हणून मग कळलं ना हे ಹೊಡ್ಡ ಸತ್ಪಡೆ ತನ್ನಿ ಕೊರ್ಚಿ ಕಾಮ ಅಸಲೆ ಅಮ್ಗೆಲ್ ವಿಷಯ ದಲರಿ ತಂಗಲ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಪೂರ ಸಂತತಿ ಮಿಗೆಲ್ ದುವೆನ ಶಿಕೆಲ್ಲೆ ಪುತ್ತಂತ ಶಿಕೆಲ್ಲೆ ಮಣು ತೇಂಚಿ ತಂಗಲ್ ವಿಷಯ ಸತ್ಪಡೆ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಅಗ್ಗಿ ಸಂಗ ಏನತಿ ನೈ ತೇಪ್ರದವನು दोन दिवस वेदल नवे अनिकी कसं लेक्तुक बेजारू बेजार कसं म्हणरी एक घरांत लढाई दल म्हणू अनेक मिगेल अम्मा आमको परसवणू पिक्चर गेल्ली म्हणू कसं ने आमगेल अम्मा पिक्चर गेली म्हणून राब घरा गेल मगिरी करत पळती का होई खै रे सुरवेक तुगल अम्मन फोन कोन अपेल खै कडेरी तुमगेल घराक मिगेल अम्मनी तुळस माई गेलेलिंत खै तदनंतर तन्नी 3 जन ಒಟ್ಟು ಕೋರ್ನು ಕಂಕಿ ಬಹುನ್ ಕೋರ್ನು ಪಿಕ್ಚರ್ ಅವಚ್ಚುನು ಕಸಕಿ ಪುರ ಖಾವ್ನು ಗರ ಇಲಿಂತಿ ಅಮ್ಮನೆತ್ತನ ವೇಲ್ದಲ್ ಮುಣು ಅನಮನ ಚಿಕ್ಕೆ ಕೊಪ್ಲೆ ತಶಿದವನೇಕ ಲಡ ಇದಲ್ರೆ ಕಸನೆ ತನ್ನಿ ಪ್ರ ಪಿಕ್ಚರ್ ಗೆಲಿಂತ್ರೆ ಸಾಧ್ಯನಾ ತನ್ನಿ ಪಿಕ್ಚರ್ ಅವಚ್ಚಕ್ ಸಾಧ್ಯನಾ ವಿಷಯ ಕಸಂಕಿ ಚಿ दुसरे ಸಂಗ कसलेक सादिना आम्ही स्कूला गेलेलतेत ना तन्नी पिक्चर पळोचक वचून असतात नवे होಯ್ಯ ಬಾ ತನ್ನಿ ಪಿಕ್ಚರ್ ಅವಚ್ಚು ನಸ್ತತಿ ಹೇ ಕಮಣಿ ಭಾರಿ ಬುದ್ಧನ್ ಶಿವಲೈತ ಮಿಗೆಲ್ ತಸಲ್ ಬುದ್ಧನ್ ತನಿ ತುಗಲ್ ತಸಲ್ ದಡ್ಡ ಕೊಟ್ಟು ಕೊಂತ ದೇವನ ಬುಂಚರ್ ಪೆಟ್ಟೆಲೆ ಕಸಂಕಿಯ ಬಾ ಓಹೋ ಹೀಚಿ ಬಳ್ಳಿ ಬುದ್ಧಂತ್ಕೆ ಕ್ಲಾಸ್ ಅಂತೂ ಚರ್ಡ್ ಮಾರ್ಕ್ ದೇವಚ ಕೋಣೆ ಹಾವ್ನವೆ ಕಷ್ಟಲರ್ ಹಾವ್ಚಿ ಬುದ್ಧಂತ್ ಮೊಂಡ್ಲಾಕ ಕ್ಲಾಸ್ ಅಂತೂ ಚರ್ಡ್ ಮಾರ್ಕ್ ಗೆತ್ಲ ಕುಡ್ಲೆ ಬುದ್ಧಂತ್ ಮೊಂಡಾಯ್ನ ಚಿಕೆ ಜನರಲ್ ನಾಲೆಡ್ಜ್ ಎಸ್ಕ ಚಿಕೆ ಎಲ್ಲ ಚಂಕನ್ ಪಡೆ ತದ್ನ ತುಕ್ಕ ಕಲ್ತ ಪಡೆ मग असल प्रवेशाक टाइम वेस्ट करू का इष्ट ना त्यात कसन म्हणू तूच मग सांगत तू का आलेचन करची शक्ती ना म्हणू पंगे काय मर्यादाचा ना अम्मा कंचे नवे पिक्चर वच्चे नाही लरे कसन करते सांग ते पद्य रागक कसने पणी बरनो पद सांगता होईवे आता 2 दिवस तो नम्मन कंचे नवे ट्यूनाचे पद केलावे ना नवे हेंची पूर्णवे अम्मा पिक्चर वच्चनी म्हणचक साक्षी तुगेलम्मा पिक्चराक वच्चन अशी आशा पुरगो जाल्यार ही तुळस मायनी मिगेलम्मा पिक्चर वचून असतात नवे ताक कसं म्हणतो तू हा तू वे आमगेला नल्वरे पेद्द बाबन म्हण कळले मक्कता होई गो बाबन संगिले करेक्ट अस तुळस मायनी मिगेलम्मा ಒಟ್ಟು पिक्चर वचून अशा पूर्णवे हो तशी दलरी आमगेल ग्रुप अंतू हाविक्ली बुद्धंती मंडले असो तुमगेला दष्ट म्हण लेक्काती तुळस मायक चरड सानस नवे चरडाती घरान सोणो 3 गंटे पिक्चर आकोच्चा दत्वती आणि ती वचनी म्हणरी तुगलम्मा तिगेलो ट्वच्चस दत्वे नानवे थैंक तुगलम्मा वरे पिक्चर वचनी आ विषय कसकी दुसरे अस ते कसा म्हणून मी धोरण काढका ती पिक्चर वचन ಇದಲ್ದಲೆ ರೀ ಹೊಳೆ ಮನ तू पिक्चर गेलेल मुगो मळेलतेद ना ती होई मळमो त्या कशी हा हंगश विषय तीन कसले तस सांगले म्हण आम्ही येत ಒಟ್ಟುಕೊಂಡು धोरण काढका हा एक आयडिया सांगता हे भारी वर्कआउट देता दलरे कंडिशन कसा म्हणरी तुम्ही हा सांगला वरी करका कळवे तुम्ही कसने एडवटकोनु मागे मिगेल ना वाईट कोचनज इता बाबा बाबा ते किती बिल्डअप दित्व साहेबिनी तू बिल्डिंग पंच सूट केल म्हणरी राब बैना गो अनु नु तर राब रे ती कसंकी सांगतस नवे कसं म्हणा मी ऐकूया चिकी राब ते कसं म्हणा हवा गुटार सांगता समोरची कान देऊन ऐकू येते ते हा आणि कसं म्हणा रे विषय कसं म्हण कळतरी तुम्ही तोंड सोडचनज मागे तुमका लॉस देता कळवे लॉस वे कसं लॉस देता अय्यो राम पेद्द बाबಣ್ಣ कसं म्हणरी आम्ही कसने तंगल सीक्रेट दोन कळले म्हणून कळले म्हणरी हे ಹೊಡ್ಡ मनुष्य असतात पडे त्यांनी उत्तर बदलायसितती मागेरी आमक त्यांनी खई आपण ಹೊರನती त्या एक ಹುಡುಗ ಸೈತಾ होई होई अमनी संगल करेक्ट अस आम्ही 4 जण करेक्ट तावनु उलैतती दलरी आमगेल वीक्षक असत नवे अन्नी खईंदवो आमगेल ಹೊಡ್ಡಂग संगलरी कसं करचे तन्नीवे तन्नी कोणक संगनती गोंड्याका तंका हाव मला भारी प्रीतिके हे मिगेल प्लान नवे
विषय कोणाक सांगू नकती तशींची आमगेल व्हिडिओक लाईक घालचक मात्र विसर नकती तें हांवें कसंकी एक पत्तेदारी काम करतास आनी तो आमकां सक्सेस मेळ म्हणून तुमी आशीर्वाद करत ते आनी ते लाईक म्हणस पळय ते केदना ही खाली सोणकते मोबाईलक चंद दिसना एक तक्का मार न्हू दवे बंड भरत ते तशींची आमगेल व्हिडिओ पुरा तुमगे सोयऱ्यांकनी शेअर करत तांकां पुरा आमगेल प्रपंचाक आपण हाडत ते तुम्ही आमकां सपोर्ट करता ती म्हणजे नंबिकेरी आम्ही आमगेल काम